Reacting sharply to the shocking outcome in the Davolim Zilla Panchayat elections, BJP candidate Satya Vijay Naik alleged that he was betrayed by members of his own party. Speaking after his defeat, Naik said that our own party workers backstabbed him, holding internal factors responsible for the loss. His remarks comes amid intense post-poll reaction following the Congress victory in the constituency. माझी घराची एरिया आशिल्लो पळय भगवती थंय कितें जालें थंय एक्चुली ते सगळे आमचे वाटेन रावले पयले हय मागीर थंय कोणी तरी म्हाका खबर ना थंय धमकेचो प्रकार तो हा खंय तरी धमकेचो प्रकार जालो थंय आनी ते मातशें हें जालें आशिल्लें आशिल्लें तेणी इतलें आतां पयस सुद्दां नासतना आमी येवन वोट करता हें सांगलें हें वाट दिल्लो पूण लास्ट कितें जालें धमकेच्या प्रकाराक खंय तरी ते नमले डोमडामा लीड आसा हय लीड आसा थंय जवळ जवळ 1900 कितें वोटींग पडलां डोमडामा ते आमी लीड आसा मुस्लिमान मारला 20 पॉइंट प्रोग्राम फर्स्ट टायम मुस्लिमांनी वोटींग केलां पूण आतां हांगा कितें जालें डिफरंस आमचेच जे आमचे वांगडा भाव हें करताले पळय तेणी फाटल्यान सुरी मारल्या 20 पॉइंट प्रोग्राम 21 लायामती कितें आसा एक्चुअली लायामती आमी एब्सोल्यूट लीड धरलेली 20 पॉइंट प्रोग्राम तेच ते आमचे बीजेपी लीडर आमचे जे बीजेपी लीड आसा पळय खंय तर हें चालतंय 260 वोट आसा पळय ते इनव्हॅलिड जाला तेजे कितें रिजन आसूं शकता 260 जे इनव्हॅलिड जाले पळय ते कोणी फाटले वाटेच्यान मारल्या वोट पूण इतले जावं शकता बॅलटाचे 50-100 बी जाता न्ही जाता पूण इतले जावपा कारण कितें तें कळना आमी कांय सांगपाक शकना लोकांली मेंटली लोक कितें आसा थोड्यांनी 5 हेजे वोट मारलेले आसा 4 कॅन्डिडेटाचे थोड्यांनी फाटल्यान मारलेले आसा थोड्यांनी मद्दी मारलेले आसा अशें करून ती बाद जाली वोटींग आमी जे तरेन फेनवासींग केलें सगळें केलें काँग्रेसी कॅन्डिडेट घरान सुद्दां पावना तांकां हात म्हणून पडले काय जाण कोण पूण तो खंयच घरांनी वचना आनी हांवें 95% घरां कवर केली काही तुमचे आमदार बी येऊन गेले खंय चुकले अशें दिसता तुमकां सीएमाची एक विजीट जाल्ली थंय रिस्पॉन्स बरो आयलो दिगंबर आयल्ले जालें म्हणजे कितें आसा पळय आमगेले लायामती वॉर्ड आसा पळय थंय आमी एब्सोल्यूट लीड मेळटाली थंय कमी मेळ्ळी म्हणजे हेजे वयल्यान कितें आसा खंय तरी गेम जाल्ली अशी दिसता काम जालें तेजेरच मातशें डिफरन्स आयलें न्ही तें त्याच पॉयंटाचेर डिफरन्स जाला तुमगेले आनी खंय तरी काम करपाक फाटी चल्ले एगेन्स्ट वोट डायवर्ट केले ना ते आमी कांय हें करना पार्टी कशें ठरत तेजेर आसलें तें पूण आयज आमी लास्ट टायम झेडपी वोटींग जाल्ली पळय ती 4,300 कितें जाली पूण आमी ती हे वाडयल्या 1000 आतां आमकां 5,700 सुमार जाल्ली दिसता न्ही फिगर कितलो आयला 5,555 म्हणजे आमी ती वोटींग वाडयल्या आमी न्ही म्हाका सपोर्ट जालें ना तेच ते आमी आमचे खंय तरी म्हणजे आमचेच ताणें खंय तरी हें केल्लें आसा गेम केल्ली आसा हय दॅट इज हांव कांयच सांगपाक शकना पूण कित्याक पार्टेन मागीर आमचेर बोट दवरपाक जायना म्हणून आमी सांगता आमच्यांनी न्ही ते डिपेंडेड ऑन पार्टी न्हू डिपेंडेड सीएम आपल्या भाशणान लोकांचेर तापिल्लो बी तुमी लास्ट टायम आमकां